गरमी चड आनीक आमच्या स्वभावाप्रमाणे आमकां चडांत चड ताचो आदार घेवचो पडटा, आसरो घेवचो पडटा. आनी त्यामुळे उदक कितलें आसा, उदक कितकें आसा अशा प्रकारचे प्रस्न काही दीस आमचे विचारताले. म्हाका सांगून दिसता तें अशें की आमची सगळी डॅम्स धरणां जी आसात पळय न्ही, ते मागीर साळावले आसुये, तिलारी आसुये किंवा चापोली, इवन पंचवाडी सुद्दां अंजुणे, त्या टायमांनी उदक आमकां कितलें जाय तितलें उदक आसा. हांवें फाटल्या 4 वर्सांचो स्टेटमेंट हाडला. तर साळावली डॅम जे आसा पळय न्ही, थंय अंदू आमचे कडेन 40% आसा उदक जें आसा पळय न्ही, ते 40% जवळ जवळ 2 म्हयने पावूंक शकता. फाल्यांच्यान एंड रिजर्व जाता आमी जाल्यार आमकां 2 म्हयने उदक मिनिमम देड सामको. आनी तशी काटकसर केली तर 2 म्हयने साळावलीचें उदक एंटायर सावथ गोवा पावूंक शकता. नंतर दुसरो प्रश्न येता तो अंजुणे. अंजुणे जे आसा पळय न्ही, थंय आमचे कडेन 24% आसा उदक. 24% उदक आसा. आनीक 2.07 उदक आमी केन्ना सोडटात सद्या. ते फाल्यांच्यान थोडेशें ते कमी करतले 1 तारखेच्यान, जेणे करून हे जे 1.5 म्हयन्या खातीर उदक आसा, म्हणजे अंजुणे डॅमात सद्याक आमचे कडेन 1.5 म्हयन्याचें उदक आसा. हे 1.5 म्हयन्याचें उदक आमी पावोवंक शकतले. पूण तातूंत आनी थोडी वाड करपाक लागून आमी ते 2.07 सोडटात पळय न्ही, ते थोडेशें कमी करूंक पळयतात. सादारणशें 1.5 ते 1.6 इतलें क्युबिक्स उदक आमी शेतकऱ्या बागायती खातीर सोडटले. आमठाणे डॅम जो आसा पळय न्ही, म्हणजे ताजी म्हायती इज अ बॅलन्सिंग रिजर्वयर. ताजें उदक जें आसा पळय न्ही, तें आमच्यान जाय तेन्ना वाडोवपाक जाता, जाय तेन्ना कमी करपाक जाता. फाटल्या दिसांनी ताजी उदकाची लेवल कमी आशिल्ली आनी आतांय बी ती लेवल पळय 44 आसा. ती आमच्यांनी 60 पर्यंत व्हरपाक जाता. कारण कशें आसा की ताका साळ न्हंयचें उदक जें आसा पळय, शापोरा न्हंय जें आसा तें न्हंयचें उदक डायरेक्टली पंपींग करपाचें आनी थंय स्टोर करपाचें, जेणे करून एमर्जन्सी वेळार तें उदक आमी वापरूंक शकतात. आमच्या पर्वरी आनीक दुसरे प्लांटा खातीर 7% आशिल्ले. ओलो आमचे कडेन ह्याच तारखेक 32% आशिल्ले. ओलो आमचे कडेन 32 पेक्षा 3 पॉयंट वाडल्या, म्हणजे 3% वाडला. 35 पॉयंट आमचे कडेन उदक आसा. आनी पंचवाडी डॅमाक आमकां तशें सादारणशें म्हयनो 1.5 म्हयनो उदकाची तरतूद आसा. आनी थंय आमकां दुसरे म्हयना कित्याक लागून आमकां साळावलीचें उदक जें आसा पळय तें बोरी आमी वयर लिफ्ट करतात. ते आमी सादारणशें 7 MLD 8 MLD काडटात. ते आमच्यांनी 10 MLD काडपाक जाता शेवट्या खातीर. आनी पंचवाडीचें उदक जें आसा पळय एक्सक्लुझिवली पंचवाडी डॅमाचें, तें आमकां आमच्यांनी फक्त पंचवाडी गांवा खातीर दवरपाक जाता. आनीक साळावलीचें जें उदक आमी काडटात, ड्रॉ करतात, तें आमकां फूल शेवट्या खातीर आनी अर्दे बोरये खातीर अशें वापरूंक जाता. ते एकंदरीत उदका संबंदी सांगपाचें म्हटल्यार की आमकां चिंता करपाची गरज ना. उदक आमकां सफिशियंट आसा, 1.5 म्हयने पर्यंत पावूंक शकता. हो एक भाग जालो. आतां हे उदकाचें जें आसा पळय न्ही, दर वर्सा अशें एप्रील मे म्हयनो जालो की सगळ्यांचें लक्ष थंय आसता. आनी म्हणून म्हाका सांगून दिसता तें अशें की फुडल्या वर्साक चड करून 100% जातलें. डॅमाक उदक कमीत कमी 2 म्हयने वयर उरतलें स्टॉक. ताका उपाय सांगता तुमकां कितें केलो आसा. आमी कुशावती न्हंयचें उदक लिफ्ट करपाक केलां. तें फाल्यां मेच्या 30 तारखेक तें कमिशन जातलें. तें कमिशन तशें जालें की दवर्ले साकून उदक जें आमी हांगा वेर्णा हाडटात, सादारणशें 30 MLD, ते 30च्या बदला इवन आमच्यांनी 40 उदक हाडपाक जातलें, MLD हाडपाक जातलें खंय दवर्लेच्यान वेर्णा. पूण हें उदक आसतलें कुशावती न्हंयचें. हें कुशावती न्हंयचें उदक आमी फक्त मे म्हयन्याक 15 दिसा काडटाले. बाकी सगळें उदक तें दर्या वतालें. सुदैवान थंयच्या लोकांनी सहकार्य केलें, थंयचे MLA वगैरे तांणी सगळ्यांनी सहकार्य केलें. आनी थंय बॅरेज म्हणजे तशी बॅरेज बांदून आमी, पूण पंप हावस जें आसा पळय आनी पंपींग सिस्टम जें आमी वाडयल्या आनी ताजें उदक आमकां भरपूर म्हणजे 30 MLD 40 MLD आमकां काडपाक मेळटा. तें काडलें म्हणटरीर साळावली डॅमाच्यान आमी डेली उदक सोडटाले, डेली जे रावंड द इयर म्हणटात 365 days. कित्याक लागून वेर्णा उदक जाय. पण आमी डॅमार सोडटाले 60 आनी आमकां हांगसर मेळटाले 30. म्हणजे 30 मेळपाक जाय म्हणून 60 आमी सोडटाले.
पूण फुडल्या वर्साच्यान आमकां आमी आमचो हें जसो जालो सप्टेंबर कसो जालो आमकां सालावलीचें उदक हांगा पर्यंत येवपाचें दवर्ली येवपाचें बंद तें बंद केलें म्हणल्यार 60 ml 60 ml हें उरलें आनी कुशावतचें उदक आमी लिफ्ट करताले पळय तें आमी कॅनला सोडटले आनी कुशावती म्हणजे केपेंच्यान तें उदक दवर्ली येतलें आनी दवर्लीच्यान पंपींग करून मागीर वेर्ना येतलें म्हणजे तितलो स्टोरेज जो आसा पळय न्ही तो सालावली डॅमाचेर वाडटलो शिवाय अजून एक स्कीम आमी घेवपाक पळयता ती म्हणल्यार मॉडर्नायजेशन मॉडर्नायजेशन म्हणल्यार कितें ज्या जाग्यार शक्य आसा थंय पायपान उदक आनी पंपान उदक दिवप आतां जाता कितें एकदां गेट ओपन केली की कॅनलाचें उदक व्हांवत रावता आनी ताका सहसा बंधन आसना मागीर 24 वरां तें उदक वता पूण आमी सर्टन लेवल पर्यंत म्हणजे आमी स्टडी करपाक सांगल्या 0 to 5 किलोमिटर्स कितली शेतकरी आसात आनी त्या शेतकऱ्यांची कितली एरिया आसता आनी कितलें उदक जाय तशेंच मागीर 6 किलोमिटर धरून ते 10 किलोमिटर कितले शेतकरी आसात आनी कितलें उदक तांकां लागतलें ताजे नंतर मागीर 11 ते 15 किलोमिटर कितले शेतकरी आसात कितलें उदक लागतलें जाल्यार जाता अशें आमी इरिगेशन म्हणटात आनी सुरवातीक जी गेट ओपन करतात आनी 8 आनी 9 क्युबॅक सोडटात पळय न्ही तें थ्रू आवट चालू आसा म्हणजे टेल एंडाक जे आसा पळय न्ही शेतकरी चड करून सालसेतीन बीन शेत चड रोयनात आनी चुकून थोडे आसतात म्हणजे चुकून जे थोडे रोवपी आसात बागायती करपी आसात तांकां आमी पायपलायन थोडी घातली जर जाय जाल्यार तांकां पंपान उदक दिवपाक मेळटा म्हणजे जातलें अशें की आमची डॅमाची स्टोरेज आमी प्रोटेक्ट करतले आनी जे जाग्यार शेतकऱ्यांक खरी गरज आसा थंय आमी काही ठिकाणी पंपान आनी पायपान आमी उदक दिवंक शकतले आतां पर्यंत आमचे कडेन सिस्टम जे आसा पळय सगळे कडेन हाफ रावंड पायप जे शेतां भितर जे आसा पळय न्ही ते हाफ रावंड पायप आमी घातिल्ले आसा काही ठिकाणी मोडल्यात पूण काही ठिकाणी जे चलतात पळय न्ही ते उदक वचत रावतात म्हणजे आमी शेतकऱ्यां भितर जागृताय हाडपाक जाय की मॉडर्न मेथड ऑफ इरिगेशन स्प्रिंकल सिस्टम वगैरे वगैरे काही शेतकऱ्यांनी वापरले ना अशें न्ही पूण चड करून शेती खातीर भात शेती खातीर उदक जे आमी सोडून दवरतात म्हणजे कुणग्याचे कुणग्यो शेताचे शेत ताका उदकान उफाट भरून वता पळय न्ही तें जावपाक दिवपाक जायना तातूंतल्यान पीक सामकी बरी येता अशें आसना उलट मुळाक जर चड उदक आपलें जर जायत जाल्यार रोप जें आसा पळय न्ही तें बिगडटा तर दोन कडेन ही पद्दत आमी घेवपाक केली आसा मॉडर्नायजेशन एक आमचे अंजुना हांवें जशें आतां साळावली सांगलां तशेंच अंजुनाचें उदक जें आसा पळय तेंय बी आमी तशेंच सेव करून पळयतलें जेणे करून फुडल्या वर्साक सप्टेंबर ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबराच्यान कंट्रोल तशें केलें शेतकऱ्यांक जाय शेतकऱ्यांक मेळटलेंच उदक आतां दुबावूच ना पूण त्या बरोबर आमी डॅमा भितर उदक स्टोर करून दवरूंक शकतले आनी हें हांव फुडल्या वर्साच्यान करून पळयतां कारण एक स्कीम आमकां पास जाल्ली आसा मॉडर्नायजेशनाची ती मुखावेल 1 म्हयन्या 2 म्हयन्याक आमी टेंडर करतात आनी तें काम सुरू जातलें चड करून आमच्या अंजुना साळावलीचे बी त्याच लायनीचेर आमी काम करपाक केल्लें आसा जेणे करून तें उदक आमकां हांगा मेळटलें खंय मेळटलें एन्टायर सावथाक मेळटलें तिसरी गजाल म्हणजे नजरेक जी आयल्या ती म्हटल्यार अंजुना डॅम जो आसा पळय न्ही तातूंत सिल्टेशन खूब जाल्लें आसा हें सिल्टेशन काडपा संबंदी आमी टेंडर एक्टिवेट करतात तें जर सिल्टेशन काडलें जर जाय जाल्यार कमीत कमी 30 दिसांची उदकाची स्टोरेज आनी वाडटा कारण थंय इतल्या वर्सांचो भरपूर गाळ जो आसा पळय तो असो गाळ साळावली डॅमाक ना पूण ह्या डॅमाचेर आसा अंजुना डॅमाक आसा तर अंजुना डॅमाचेर गाळ जो आसा पळय तो आमी काडपाक पळयतात तो ऑप्शनाचेर काडटले आमी आनी तो काडलो म्हणटकीर आमकां सादारणशे 30 दिसांची स्टोरेज आनी वाडूंक शकता म्हाका सोमारा सारको डिटेल रिपोर्ट येतलो की कितलो क्वांटम आमी काडचो पडटलो आनी हो न्हंयतलो गाळ त्यामुळे तो शेतकरी वापरूं शकता म्हणजे अशे कोणी बागायतदार वगैरे आहा ते वापरूं शकतले तर ताजें ऑप्शन कोण घेतलें तें पळोवपाचें मागीर तो काडलो जर जायत हांवें सांगलां तशें आमकां उदकाची स्टोरेज आनीक अंजुना डॅमात वाडटली दुसरो विशय जो आसा पळय न्ही अंजुना नंतर विचारत तुमी दुसरो विशय जो आसा पळय न्ही तो बोरवेल्स आमचे चिमलाक आमी सकाळींच हायकोर्टाच्या ऑर्डरा फुडें सकाळीं आमी सुरू केल्लें आसा बोरवेल्स सील करपाक आनी जवळ जवळ 5 ते 6 सुमार बोरवेल्स सील केल्ले आसात 5 मे पर्यंत रिपोर्ट दिवपाक जाय पूण इंजिनियर उलयला की जाता तितले मॅक्सिमम कारण ते सोदून काडचे पडटा कोणाले लाकडाची हें आसा कितें म्हणटा पोपटे आसा तातूंत भितर तें बोरवेल मारल्या वयल्यान लाकडां घातल्यात अशे पद्दतीन लिपोवन सगळें हें केल्लें आसा तर पुलीस प्रोटेक्शन घेवन तें काम करतात सद्या आनी म्हजे हिसपान सदांच बोरवेल्स आमी सील करूं शकतले आनी 5 तारखेर कोर्टान रिपोर्ट दितले
एखादी काही उरली सुद्धा जर जाय जाल्यार आमी टायम मागतात बाबा एक 10 दीस किंवा आमकां 15 दीस दिवचे जेणे करून सगळे बोर्डर्स ह्यो सील जातले. खांडेपार न्हंय आसा तेजी परिस्थिती कितें आसा ओपा न्ही गांजे वेगळे ओपा वेगळे. गांजे म्हणजे तेवच्यान पडटा ओपा एवच्यान पडटा. ओपा उदकाचे लेवल बरें आसा वायट ना आनी वयर बंधारे आसात जे बंधारे अजून ओपन करूं ना. इवन मायनींग पिट्स आसा पळय न्ही ते मायनींग पिट्सां उदक आसा. आतां फाल्यां 1 तारखेच्यान एक मायनींग पिटां उदक जें आसा पळय न्ही तें पंपींग करून हातूंत घालतले थंयचे आमच्या ओपा न्हंयक घालतले. त्यामुळे ओपाक उदकाचे प्रॉब्लेम ना. पण तुम्ही एक म्हटल्या पळय इरिगेशनाचे खातीर ते एक डॅमाचे उदक बंद कमी करतले अंजुना मातशें कमी करतले. कितले कारण कितें जाता आतां भात शेतीचे हें ना. आतां लोकांची कापणी जाली ऑलरेडी जाली. त्यामुळे शेताक बी उदक वता पळय न्ही ते पेक्षा सोडून वचून कमी कित्याक करता लेवल कमी जाला लेवल कमी जाला मातशें उदकाचे लेवल. पयलींच प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटात तर त्या नदरेन ते मातशें थोडेशें कमी करपाक म्हणजे 2.07 जे आहा पळय न्ही ते आमी सादारणशें 1.5 1.6 ते करूंक जाय. कितें म्हटलें घेवपाचें उदकाचें डिपार्टमेंट वेगळें आसा. पूण म्हाका म्हायती आसा ते प्रमाणे आनी हांव थोडोसो अभ्यास ताजो सुद्दां करता. बेश्टेंच रॉ वॉटर सांबाळीत रावलो जायना. पिवपाचें उदक लोकांक बाबा कशें मेळटा कितें मेळटा वगैरे चडशें ध्यान आसूंकच जाय. सो त्या नदरेन म्हजे हिसपान 5 वरां तरी मिनिमम मेळटात. काही गांव अशे आसात म्हणजे म्हगेल्या मतदारसंघांनी इतर ठिकाणी सुद्दां लोकांक 24 वर उदक मेळटा. लो लायंग एरिया जे आसा पळय न्ही ते लो लायंग एरियेक उदक लोकांक 24 वर करून मेळटा. आतां फूल सगळेंच गोंयभर म्हणजे हांव म्हणून की 80% उदक जर आमी अशें 5 वरां 10 वरां अशें करतले जर जायत जाल्यार आमचे प्लांट्स जे आतां हातूंत आसात पळय न्ही इन कंस्ट्रक्शन स्टेज आसा पळय न्ही ते कंप्लीट जावपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल एक आतां प्लांटाचें काम चलता आमच्या हांगसर तुज्या सांग्यार 100 ml प्लांट. त्या प्लांटाचें उदक आनी पायपलायन डायरेक्टली वास्को पर्यंत दिता. म्हणजे ऑटोमॅटिकली मागीर आमी हांगा व्हरून जें उदक दितात पळय न्ही खंय म्हटल्यार दवर्लेच्यान वेर्ना व्हरून उदक येतात पळय न्ही तें उदक आमकां एखादी व्हरपाक पडचें ना. वेलेंच जाल्यार इंडस्ट्री लागतली. आमी थंयच्यान उदक तें प्रोसेस करून मागीर मुखार हांगा व्हरतात खंय वास्को व्हरतात. पूण ही लायन जी आसा पळय न्ही ही लायन जर डायरेक्टली वास्को पर्यंत गेली जर जाय 100 ml जी पंपींग स्टेशनाची जाल्यार वास्को सुद्दां उदकाची हें सुदारतलें. हांव तुमकां सारकें म्हजे हाजे प्रमाणे सांगता उदकाचे प्रॉब्लेम्स मुखार केन्नाय जावंक शकतात ते आमच्या पणजे आनी तिसवाडी हे दोनूच तालुके आनी सॉरी दारबांदोडा हे 3 तालुके जे आसा पळय न्ही हांकां एकच न्हंय लागता ती म्हणल्यार ओपा. आनी ओपा न्हंय जी आसा पळय न्ही ताका सारको असो पेरिनियल फूल मोठो सारको फ्लो ना. आतां सुद्दां आमकां उदक मेळटा पळय न्ही त्या बंधाऱ्याचें उदक मेळटा. आमी 10 12 13 बंधारे 13 14 15 बंधारे बांदतात त्या बंधाऱ्याचें उदक एक ब्रेक करून हाडटात. आनी ऑफकोर्स आतां ह्या लेवलाचेर हांवें केलां की थंय 3 डॅमाचें आमचें सामकें ऑन वॉर फुटींग काम चलता. एक काजुमर एक तातोडी आनी एक तुजें आमच्या माणकें गवळ म्हणून शिरोड्या ते शिरोडे पडटा. पूण तातूंत म्हाका पयलीं आतां इमिजिएटली करपाक पळोवपाक जाय तें म्हणजे जमता जाल्यार ह्या वर्साकच फावंडेशन तें म्हणल्यार काजुमर. सो देवान लोकांनी थंय कॉपरेशन केल्लें आसा लोकांनी एनओसी दिल्ले आसा आनी ते काजुमर जालें जर जाल्यार सादारणशें 3-4 बंधाऱ्याचें उदक आमी थंय स्टोर करूं शकतले. म्हणजेच 1 म्हयन्याचो स्टॉक आमकां काजुमर हे डॅमाचेर मेळूंक शकतलो. नवीन हय दॅट इज एज गूड एज सादारणशें 45 डॅमा सारको आसतलो. कळ्ळें तुका आयज गोंयांत जितके मेगा हावजींग प्रोजेक्ट आसा हॉटेल्स आसा पळय तेंची स्विमींग पूल आयज सुद्दां पळयल्यार तुमी सगळो फूल दिसता. हय तेंकां सुद्दां खुल्लें मेळटा. नॉर्मली म्हाका दिसता ते एखादी रॉ वॉटर घेता आसतले कारण प्रत्येक 5 स्टार हॉटेला पळय न्ही तांचे स्वताचे ट्रिटमेंट प्लांट आसा ते एखादी रॉ वॉटर घेता आसतले आनी घेता आसतलेच कारण आमची रॉ वॉटर सप्लायच्या फक्त म्हाका एक्झॅक्टली क्वॉन्टिटी खबर ना पूण जाय काडटा उलयता. पूण रॉ वॉटर घेवन त्या प्लांटाक तांच्या फिल्टर करता आसतले. लक्षात घ्या की हे स्विमींग पूल वगैरे आहा पळय न्ही ते सगळे फ्रेश वॉटर वापरनात कारण फ्रेश वॉटर सेकंडली इज व्हेरी कॉस्टली आनी त्यामुळे तितलो प्लेस फारीक करून ते हातूंत सोडचे ना आनी म्हणून तांचे स्वताचे प्लांट्स आसात ते प्लांट्साचेर हें करतात. अजून एक गजाल म्हणजे म्हायती खातीर डिसॅलिनेशन जें आसा पळय न्ही हो एक आमकां तातडीचो उपाय आसा. तेच खातीर एखादी 2 वर्सां 3 वर्सां लागू शकता. पूण एकदां तें जालें डिसॅलिनेशन फॉर एग्जाम्पल तुजे पणजे सिटीन
कारण दर्याचें उदक भरपूर आसा आमचे इंजिनियर स्टडी करतात हांवें एक दोग जाण इंजिनियर आयडेंटिफाय केल्यात की ते मद्रास वतले चेन्नय आनी थंय पयले कारण चेन्नय ते प्लांट आसा तसोच मागीर तुज्या एक लक्षद्वीप म्हणटा थंय एशियांतलो सगळ्यात मोठो प्लांट थंय करतात म्हणटा हांवें तांकां दोनी कडेन वचून पळोवन या म्हटलां प्लस एजन्सी कोणाक कॉन्टेक्ट कर म्हटलां की जेणे करून डिसॅलिनेशन जर शक्य जालें जाल्यार तो एक प्लांट घेवपाचो तो घेतलो की मागीर आमकां बंधारे बांदपाचे बंधाऱ्या कितलें उदक उरना डेमा कितलें उदक उरना ही काळजी नासता कारण आतां बरेच अरेबियन कंट्रीज जाय पळय न्ही थंय डिसॅलिनेशन मोठ्या प्रमाणात डिसॅलिनेशन करून मोठ्या प्रमाणात तें उदक वापरतात ऑल गल्फ कंट्रीज इवन युरोपाक सुद्दां काही ठिकाणी हे उदक वापरतात डिसॅलिनेशन म्हादयचें सध्या कितें फोडणेचें आसा? उदक काडटा जाल्यार प्लांटून देवपाचो पडटा कितें म्हटलें फोडणेचें उदक समज हय डिसॅलिनेशन करता जाल्यार प्लांट हांगाच घेतली फोडचेच बांदचें पडटा पळय आमच्या इंजिनियराचो रिपोर्ट येवन न्ही स्टडी करून म्हादयचें हें कितें सध्या सिच्युएशन जाला पळय म्हादई हांवें सुरवातीक चार्ज घेतिल्लो पयलीं 2022 तेन्नाच्यान पासून आतां तशेंच आसा मॅटर हे सर्जरीस आसा त्यामुळे जो पर्यंत लक्षात घ्या जशें आमी आसात आनी म्हादईचें सिच्युएशन तशें कर्नाटका तशें आसा कर्नाटकान सुद्दां व्हडली मोठी पावलां मारूं ना आतां तेच्यानी केन्ना तेंगे असेंब्ली लागीं येयली इलेक्शन लागीं येयली कितें हेवटेन तेवटेन स्टेटमेंट काडटात आनी जागृत करतात. उदक डायवर्ट जाल्ल्या कारणान उदक कमी जालां आतां लक्षात घ्या हय. बेसिकली एक आमी गजाल लक्षात घेवपाक जाय म्हादईच्या त्या जाग्याचेर कितें उदकाचो व्हडलो सांठो तसो ना जितलो पावस पडटा तो पावस आसा तो पडलो की 1 म्हयने भितर 1.5 म्हयने 2 म्हयने रावून वता ताजे नंतर उदकाक ती जी कितें स्टोरेज जी आसता पळय न्ही जमनी भितर ती स्टोरेज डिस्चार्ज जाल्यार जाता कळ्ळें ना पण आमकां गोंयांत म्हादईचे आमी सोडूंक जायत ना तो विशय घेवंकूच जाय तो विशय आमी घेवंकूच जाय आनी ताचें रक्षण आमी करूंकच जाय पण एट द सेम टायम त्याच बरोबर आमी आमचे लोकल रिसोर्सीस जे आहा पळय नेचर रिसोर्स आमी तयार करपाक जाय ते डॅमाच्या रुपान आसूं बंधाऱ्याच्या रुपान आसूं बॅरेजच्या रुपान आसूं तें करून करपाक जाय तिराळीचें कितकें उदक येता तिराळीचें गोंयांत कितकें ताजो किळारी कितको आमकां सफिशियंट सी लक्षात घ्या थंय आनी आमकां बारीक हिशोब घेवन वचूं ना कारण हय. 75% उदक आसता आमकां गोंया खातीर आसा पण आनी चडशे हाजे मुखार आमी विर्डी हे डॅम ताका बांदपाक दिलो आमी मान्यता दिल्ली आसा विर्डी बांदची आशिल्ली विर्डी डॅमाक सुद्दां आमकां सफिशियंट क्वॉन्टिटी आमकां मेळटलो तिराळीच्या डॅमान पेडणे बार्देस हो हें जाता अशें दिसता एग्रीकल्चर पूण ते मदीं डॅम हे बंधारे मोडटा तुमकां मे म्हयन्यांत जाल्यार पॉसिबली मे म्हयन्या आपोवप पळयता की आमी साळ न्हंयचेर हय. साळ गांवांत जी बॅरेज बांदतात पळय न्ही त्या बॅरेजींतल्यान आमी 250 ml उदक वयर काडटले आनीक बांदता पयलीं बंधारो बांदला न्हू ना आतां ना पयलीं बंधारो हय त्या बंधाऱ्याक जवळ जवळ 20 सुमार आसात खांबे आसात हय ते साळान सगळे सोडून हय ते मागीर फुडल्या वर्सा मोडून काडटले हां आतां दुसरी व्हडली बॅरेज बांदल्या मोठी बॅरेज बांदिल्ली आसा दोनी न्हंयचे दोनी फाट्याचे साळगांवांत थंय न्हंयचे 2 फाटे आसात एक फाटो आयले वाटेच्यान एक फाटो त्या वाटेच्यान पेडणे वाटेच्यान पेडणे ताजी खूब मोठी बॅरेज बांदिल्ली आसा परहॅप्स ओपा जशी बॅरेज बांदल्या त्या बॅरेजी पेक्षा एखादी मोठी जावंक शकता किंवा इक्वल म्हणटाची त्या बॅरेजींतल्यान आमकां दोनूय सायडींनी आमकां 250 ml उदक मेळटा डेली आमी 250 ml उदक लिफ्ट करताले वयर हय शिवाय आमगेली जुनी सिस्टम जी आसा पळय न्ही आज जी आमी 100 ml वयर काडटात 120 सुमार तीच चालू उरतली पण इतलें उदक आमकां मेळटा तुवें भाऊ एक म्हटलें अंजुणे धरणाचो गाळ उसतो पूण आतां धरण जाल्ल्याक अजुनूय हुस्पोंक नासलेलो म्हाका खबर ना एटलिस्ट फाटल्या 5-6 वर्सां तरी ना हुस्पोंक ना म्हणजे दिसपान ना अशें दिसता सिटीज काडून वचूं ना There will be impact of El Nino on this year on the rain. Huh? So, El Nino. पळय तें कितें अशें म्हटलां पूण शेवटी निसर्ग पावस केन्ना परत केन्ना ना सांगूंक शकना कळ्ळें ना एक आमकां गोंयांत कशें आसा 1-2 दर पसून पडले जर जाय डॅम एरियेंतल्यान जाका आमी कॅचमेंट एरिया म्हणटात ते 1-2 दर मोठे पडले जर जाय आमगे 4 दिसांक उदक तयार जाता 8 दिसांक उदक तयार जाता फॉर्च्युनेटली पयर एक पावस जाला खंय पडलो म्हाका खबर ना वाळपय पडला पूण तसो पावस जातलोच पूण तरी आसतना लक्षांत घे तो पावस पडटलो आनी कितें जातलें ताजेर आमी हें करूना आमगेले हांगसर 1.5 म्हयन्याचो स्टॉक आसा सगळे डॅमाचे उदकाचे कॅल्क्युलेशन प्रमाणे जे कितल्यान उदक लिफ्ट करतात त्या प्रमाणे आमी कॅल्क्युलेट केलें जाता आमचे कडेन 1.5 म्हयन्याचो स्टॉक सारको आसा
पण यांच्या रिपोर्टात गेला पळय ती 65% शॉर्टेज ते कितें शॉर्टेज न्ही शॉर्टेज स्टोरेज स्टोरेज ती स्टोरेज आमच्याकडे असत ती एज ऑन स्टोरेज लास्ट कॉलम जास्त ते स्टोरेज स्टोरेज आमच्याने डॅम तुम्ही रिपेअरा घेतला आमकानी डॅम झाला गेट गेट घातलं त्याचे काम झालं हो आणि एक आता चिमला 70 ते बोर व्हायला ते हे करतात सील करतात तो गोंयान आनी हे बीन पळय लक्षात घ्या कशें आसता एक म्हणल्यार आमचें उदकाचें नेटवर्क बरें जावपाक जाय जें आमी करपाक प्रयत्न आसा म्हणून तर 100 ml पंप आहा पळय म्हणजे ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो सांग्यार सालावली सुरू जाता तुज्या पणजेय बीन ओपा पणजे खातीर ओपाय बी 40 ml प्लांट जाता अजूनही एक 50 ml आणि मागला म्हणजे परमिशन ते दिवपाक पळयता मुखाल्ले परदेसां भितर की हो प्लांट चालू म्हणजे प्लॅनिंग करून टेंडर करून एक्झिक्युशन सुरू जातलें तर तें जालें जर जाय जाल्यार उदकाचें थंय आसचें बोर वेल म्हणजे स्वताचें मत अशें आसा की बोर वेल जे आहा पळय तें तितली कमी आसपाक ओपन वेल ओके बाय पूण बोर वेल कमी जावपाक त्यामुळे चिमकाचे पयलीं हें जावं न्ही तें जाले नंतर मागीर सोगसाय मागीर पावसांत किंवा पावसा नंतर बोर वेला पळय जाता तितल्यो त्या जाग्यार खरी गरज ना ते आमी बोर वेल ते बंद करता चिमलाच्या लोकांचे उठून पडल्या ते आता PWD हा पळय थंय ते गेल्या सी तेजेर तुमी Problem जालें. म्हणजे एक सजेशन तांकां आशिल्लें त्या वाड्यार थंय पायपलायन येवना म्हूण आयकता ही पायपलायन मागपाक सरकारा कडेन केन्ना 5 वर्स पयलीं 10 वर्स पयलीं करता इतले व्हडले त्या राग जेन्ना अख्ख्या गोंयभर जेन्ना नेटवर्क जाल्लें आसा तुमकां तुमगे ल्हानशे चिमला वाड्यार समजा 100 घरां 150 घरां आसा व्हरपाक न्ही हे तुगेले पायपलायन ते मेळ्ळे सकाळी ना सांजे जावूं जाय आशिल्लें हो सीएमा ह्या आता संदर्भात मेळ्ळे म्हणटा हां? सीएमा ह्या संदर्भात ते मेळ्ळे म्हणटा हो आता थोडे अशे आसा बिल्डर जे प्रोजेक्ट करता थंयसरूच बोरवेल घालता आनी आख्खे बिल्डिंगेक हे करता तेजे कशें कितें जातलें आय एम पर्सनल अगेन्स्ट हय ह्या गोष्टीचेर कारण कितें जाता ते बंद करतले मेन म्हणजे प्रत्येक बिल्डरान पयलीं वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक जाय हय वॉटर हार्वेस्टिंगाची सिस्टम घेवपाक जाय त्या कॅम्पसां भितर हय आनी मागीर थंय एखादी बोरवेल घेवप बरोबर न्ही वॉटर हार्वेस्टिंग करपाचें आनी आमचें हेजें उदक आसा तें उदक घेवपाचें So, ते- उदक सप्लाय करपाचे प्रकार मोठ्या प्रमाणात कितें म्हटलें टँकरींतल्यान उदक सप्लाय करपाचे प्रकार कितें जालें? मोठ्या प्रमाणात सुरू आसा म्हाका हेजेर कितें कंट्रोल न्ही न्ही खंयच्यान एका पणजेनूच 70-80 कडेन तरी उदक काडटात इतल्यो टँकरी दिसता हय खूब Ground water level देंवता. पळयता हॉटेलांत सुद्दां ते चिमलाचें जावं न्ही पयलीं ऑफकोर्स काही ठिकाणी इलिगल पद्दतीन चालू आसा काही ठिकाणी डिपार्टमेंटान परमिशन दिल्लें आसा जाय जाल्यार तुमकां फुडली कितें खंयचे हातूंत आमी परमिशन दिना बोरवेलाचें उदक काडपाक किंवा ओपन वेलाचें उदक काडपाक बोरवेलाचें नॉर्मली आमी काडून उदक दिवपाक दिना पूण तरी आसतना डिटेल म्हायती तुमकां फुडल्या मिटिंगान जातली पळय एका दिसांनी सांगता कितले काडप हाजेर कंट्रोल आसूंक आसता, जाय वॉटर आसता. देवत रावतलो काडीत तसो कंट्रोल आसतात तूं अमक्यात ताका परमिशन दिता आसतना बरयल्लें आसता अमक्यात इतलेंच एमएलएचें उदक काडपाचें पूण तेजें लक्ष कोण दवरता तो काडटा काय ना ते कोणी दवरता ताजी बिलिंग आसता न्ही मिटर बसयल्लें आसता उगीत हें परमिशन दिलें आनी तूं काडून व्हर अशें आसना ताका मिटर बसयल्लें आसता सो त्यामुळे मिटराचेर कळटा म्हणजे दिसा कितले काडले म्हणजे म्हयन्याक कितले काडले म्हणजे कितले टँकर आसा म्हजें रेजिस्ट्रेशन एक आनी एक काम आसा दुसरे दुसरे आनी- बंद करून स्टॉप करता तुम्ही WRD